सगळ्या भावा भयणीक आनी माता भगिनीक म्हजो मना काळजांतल्यान नमस्कार. आज ही प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाचें कारण इतलेंच की फाटीं हांवें एक टॉपीक काडिल्लो गार्बेजीचो, की गार्बेज सेग्रिगेशन जे करता त्या लोकांक त्रास जाता म्हणा किंवा लोकांक बर्डन पडटा अशें म्हणून एक स्टेटमेंट केल्लो. इतलोच म्हजो रिक्वेस्ट आसा की हाजेर पॉलिटिक्स कोणें करचें न्ही, हो पॉलिटिकल इश्यू जावन किंवा हाजेर राजकारण करचें तशें बी करचें न्ही. म्हजो फक्त इतलोच हेतू की लोकांक समज हांव कितें एक टॉपीक काडून लोकांक समज खंय फायदेशीर पडटा किंवा हांव जर तर एक ऑपोजिशनान आसा अशें म्हणून म्हजें एक कर्तव्य अशें हांव समजतां की खंय जर तर रुलींग जर तर चुकता जाल्यार तांकां तांची चूक दाखोवन दिवची आनी एक हेल्दी ऑपोजिशन ह्या हाणें करचें अशें म्हणून जर तर म्हाका खंय तरी दिसता. म्हणून तो हांवें टॉपीक काडलो आनी लोकांक एक बरी सर्वीस दिवची. कारण फायनली आमकां जे इलेक्ट करून दिल्या ते लोकांनी विश्वास दवरून इलेक्ट करून दिल्या आनी आमी लोकांक एक खंय तरी बरें राजकारण आनी एक बरी सर्वीस दिवची हें आमचें कर्तव्य. ह्या विशयाचेर हांवें उलयल्लो पळय ताजेर आमदारान कमेंट केलो की म्हाका खंय तरी येवन शिकून येवचो आनी हें तें म्हणून. आतां एक ग्रॅज्युएट मनशान डिप्लोमाचे कडेन शिकचें काय होय एक प्रश्न येता. तरी आसतना हांव थोडोसो शिकून आयलो, ताणें सांगलें म्हणटकीर मान दिवचो पडटा. तो शिकून आयलो आनी ताजेर फायंड आवट केलें की 19 सुप्रीम कोर्टान हायकोर्टान म्हणा एक ऑर्डर पास केल्या 100% केल्या. ती सगळ्यांक खबर आसा, ती म्हाकाय खबर आशिल्ली, शिकपाची गरज नाशिल्ली. पूण हाज्या पयलीं हायकोर्टान आनीकय ऑर्डर पास केल्ल्यो की फुटपाथार कांय आसचें न्ही, फुटपाथार क्लीन दवरचें अशें म्हणून हायकोर्टान ऑर्डर पास केल्ली. आमी ती फॉलो केली काय कितें हाजेरय विचार करप आसता. ही आमी फॉलो करुना. कित्याक करुना? कारण एक खुबशे जाण लोक आपलें पोट भरता, तें पोट तांकां भरनी अशें म्हणून खंय तरी आमी ती लोकांनी सायडलायन करून तांकां एक ऑपॉर्च्युनिटी दिली सद्याक आसूं अशें म्हणून. बट दे आर बंच ऑफ पीपल. सो ह्या इतल्याशा लोकांक लागून जर तर आमी ती ऑर्डर सायडलायन करपाक शकता जाल्यार इतल्या कॉन्स्टिट्युएन्सींतल्या इतल्या लोकांक लागून आमी जर तर मातशी जर तर खंय जर तर ताका सायडलायन केली, सामकीच कायदेशीर बेकायदेशीर करप म्हणना, पूण खंय तरी एडजस्टमेंट करपाक जर तर ट्राय करून केलो जाल्यार तातूंत कितें चुकता? म्हाका तरी दिसना कितें चुकता म्हणून. दुसरें, आतां तुमीच ताका एक प्रश्न विचारिल्लो की पयलीं जो गार्बेज प्लांट हाडिल्लो तो अनसेग्रिगेटेड गार्बेज ट्रीट करपाक हाडिल्लो काय कितें? ताजेर ताणें कितें तरी वेग आन्सर दिलें. कित्याक तो सदांच आपले 2 गोश्टी म्हणटा, पूण 2 गोश्टी तो चित्रबोध जाय जालो, पूण आज पर्यंत 2 गोश्टी कितें म्हणटा तो अजून लोकांक कळूना. पूण गार्बेज प्लांट जो हाडला तो ताणें पयलीं अनसेग्रिगेटेड गार्बेज ट्रीट करपाक हाडिल्लो हें ताणें एक कडेन खंय तरी मान्य केलें. आनी तो म्हणटा की आतां ऑर्डर आयिल्ल्या कारणान आमी तो मॉडिफाय केलो. सो मॉडिफाय केलो म्हणल्यार कितें केलो? अपग्रेड केलो, वाडयलो काय देंवयलो? कारण आमचो कुडचडकारांचो एक विरोध आशिल्लो की भायली गार्बेज आमकां हांगा नाका. तेन्ना ताणें सांगिल्लें की भायली गार्बेज कित्याक घेवपाक पडटा? कारण हो प्लांट अनसेग्रिगेटेड गार्बेज ट्रीट करता आनी असलो प्लांट जर तर घालतलो जाल्यार ताका ह्या प्लांटाची 100 टनाच्या सकयल कॅपॅसिटी उरना आनी 100 टन गार्बेज कुडचड्यार जायना म्हणून ती भायली हाडपाक पडटा. सो आतां सेग्रिगेटेड गार्बेज कंपल्सरी जाल्या, लोक सगळे गार्बेज सेग्रिगेट करून दिता. सो सेग्रिगेटेड गार्बेज ट्रीट करपाक हो हायफाय प्लांट कित्याक जाय? सो दॅट मिन्स आमी हो प्लांट कमी हाजेर घालपाक शकता आनी भायली गार्बेज कुडचड्यार घेनासतना कुडचडकारांक एक मोकळो श्वास घेवपाक एक आमी ऑपॉर्च्युनिटी दिवपाक शकता. हाजेर राजकारण करनासतना विचार करचो आनी आमी जर तर कुडचड्यार लोकांक जर तर बरें कितें राजकारण करून करनासतना जर आमी बरी सर्वीस दिवपाक शकता जाल्यार ती दिवची. कारण हांव कुडचड्यार जल्मलां, हांव भायल्यान येवना, म्हणून म्हाका एक हांगा खंय तरी कुडचडकारांचो सेंटिमेंट आसा म्हणून हांव उलयतां. समज हांव खंय चुकतां जाल्यार म्हजी म्हाका चूक दाखोवन दिवची. हांव अवश्य म्हजी चूक मानपाक तयार आसा आनी ताजेर हांव सुदारपाकय तयार आसा. पूण हांव जर तर कोणाकय दुसऱ्याची कोणाची चूक दाखोवन दिता, हांव इट इज नॉट दॅट ब्लेम करपाक किंवा आरोप करपाक. हांव थोडी ताणें गोश्टी ज्यो बऱ्यो केल्या हांव त्यो बऱ्योय म्हणटा. एग्जाम्पल हेल्थ सेंटर जें आसा तें अपग्रेड केलां, खरी बरी गोश्ट. हेल्थ सेंटर आज कुडचड्याक आनी सरावंडींग एरियाक गरज आशिल्ली, ती आज ताणें बरें केलां. तातूंत डेव्हलपमेंट ताजो केला, तातूंत फक्त इक्विपमेंट आतां बरें घालून जर तर ताणें केलें, इट इज रियली अ गूड थिंग.
आनी आय एप्रिशिएट हिम फॉर दॅट. पूण जी बरी जायना किंवा चुकता, तोय मनीस तोय चुकता, ती चूक दाखोवन दिली जाल्यार ताणें वायट धरचें न्ही, इतलो म्हजो एक रिक्वेस्ट. जो आता प्लांट घाला तो आता तो घालो सो भायली गार्बेज हाडचीच पडटलें आनी कित्याक कुडचड्यार किंवा ताणें जे 4 तालुके म्हणल्यार सांगे, केपें, धारबांदोडा थंयच्यान तरी म्हाका दिसना 100 टन जातली म्हणून गार्बेज. पळय आतां दुसरो आलेख उलयता. तुवें जे प्लांट घाला ताजेर भायली गार्बेजीचे उलयल्या पळय, आमी तेच झगडटाले कुडचडकार की भायली गार्बेज कुडचड्यार नाका. सो ती जर तर बंद करून हो प्लांट जर तर खंय एडजस्टमेंट करून जर तर कितें करपाक मेळटा जाल्यार ताणें करचें. हांव म्हणना आय डोंट नो वॉट इज द सिच्युएशन ऑफ दॅट प्लांट. सेकंडली आतां गार्बेज प्रत्येक तालुक्यान 15-20 वर्सां मिनिमम जाली गार्बेज कलेक्शन चालू आसा. आमी जर तर हांकां कंपल्सरी लोकांक जर तर सेग्रिगेट करपाक करता जाल्यार 15-20 वर्सांच्या पयलींची जी गार्बेज अनसेग्रिगेटेड आसा, हाव दॅट गार्बेज वील बी ट्रिटेड इन कुडचोरे प्लांट. हो म्हजो प्रश्न. कित्याक ती गार्बेज अनसेग्रिगेटेड इतली वर्सांची डंप तो डंप हांगा हाडटलेच, हाडचोच पडटलो. तो तुमी त्या प्लांटार कसो ट्रीट करतले. त्याच भशेन जर तर कुडचड्या लोकांक त्रास करनासतना, कारण आमी हो प्लांट हांगा घेतला म्हणून जर तर त्रास करनासतना जर तर लोकांक फॅसिलिटी दिली जाल्यार ती बरी जाता आशिल्ली. आनी आतां हो जो प्लांट आसा तो जर तर खंय एडजस्टमेंट मॉडिफाय तो म्हणटा तो एडजस्टमेंट करून जर तर कमी करून ताची कॅपॅसिटी देवन ओन्ली कुडचड्यार पुरतो जर तर यूज करपाक मेळटा जाल्यार भायली गार्बेज बंद करून कुडचड्याचीच गार्बेज ट्रीट करपाक तो यूज करचो. हो एक म्हजो रिक्वेस्ट. आनी भायल्यान जर गार्बेज आयली जाल्यार तुमचो स्टँड कितें आसतलो? भायली गार्बेज समज आतां प्लांट कांय करपाक मेळना आनी 100% जर तर तो भायली गार्बेज हाडून जर तर करपाकच पडटा जाल्यार म्हजो रिक्वेस्ट की प्रत्येक गाडयेक ताणें GPS सिस्टम बसोवची, जेणे करून आमकां गार्बेज खंयच्यान हो ट्रक खंयच्यान कितें हाडटा तें कळटलें लोकांक. एक. दुसरें ताणें सांगिल्लें की ट्रक सामके सील्ड आसतले, ते सील्ड आसचे आनी जी गार्बेज भायल्यान येता ती ज्या भशेन कुडचडकार सेग्रिगेट करून दिता ती पयलीं थंय तांणी सेग्रिगेट करची आनी मागीर सेग्रिगेटेड गार्बेज हांगा हाडून ट्रीट करची, जेणे करून लोकांक त्रास जावचे न्ही आनी वर्किंग आवर्सान किंवा नॉर्मल आवर्सान ते ट्रक हाडचे न्ही. हो एक म्हजो रिक्वेस्ट. पयलींच्यान आतां गार्बेजीचो इश्यू आतां कितलो तेंपूय जालो. प्लांट येवपाचे पयलीं स्टार्ट जाला, आतां तो बांदून जाल्लो आसा, इनॉग्रेशनाच्या वाटेर आसा. जाल्यार सदांच हांवें मागयलां की गार्बेज चार्जीस लावपाचे पयलीं इश्यू आसलेलो, मागीर तो ना म्हणपाक लागलो. पयलींचे चार्जीस लावपाना, मागीर लायले, आतां ते डबल जाल्यार जाल्यार लोकांनी कितें करपाचें? डबल भरपाचें कशें भरपाचें? लोकां कडेन परिस्थिती तशी ना. जाल्यार तुमचें कितें मत आहा? सी हांवें लास्ट हांव कॉन्टेस्ट करतालो तेन्ना हांवें म्हणिल्लें की सपोज म्हाका चान्स पडलो आनी हांव निवडून आयलो जाल्यार गार्बेज टॅक्स आनी हावस टॅक्स हांव फ्री करतलो म्हणून. सो त्या भशेन आमदारान ताचे इनिशिएटीव घेवन सपोज ताका कळना कसो फ्री करतलो तो जाल्यार म्हाका येवन विचारचें, म्हजे कडेन विचारचें, हांव ताका आयडिया दितां. दोगांयनी मेळून वाट काडपाक जाता. कारण फायनली आमची वायटपण कितें आसा तें आमी सायडीन दवरयाच. कितें बरेपण वायटपण आसा सायडीन दवरया, पूण आमी लोकांक लागून वावरया. कुडचड्यार लोकांनी आमकां निवडून दिला ताका लागून वावरया. कुडचड्याचेर आमी लोकांचें कितें बरें करपाक जाता ताजेर वावरया. आनी तुमकां दिसता की ते फ्री करपाक जावपाक 100% करपाक जाता. 100% तो फ्री करपाक जाता. हेंच सोड, हाज्या भायर जो म्युनिसिपालिटीचो रेव्हेन्यू आसा, आज तो म्युनिसिपालिटीचो रेव्हेन्यू देंवत आसा, तो 10 वर्सां जालो इंटरफियर करता भितर, पूण तरी आसतना ताच्यान तो वाडोवपाक जालो ना. कारण तो पळय कायदो पळय लोकांक शिकयता आनी लोकांक पळय कायदो शिकून यो म्हणटा, तो स्वता तो कायदो फॉलो करना. एग्जाम्पल हो गार्बेज प्लांट. ह्या गार्बेज प्लांटाक परमिशन कसलेंच ना, म्युनिसिपालिटीची NOC ना. म्युनिसिपालिटीन थंय गार्बेज पळय जी घाल्ली, तुमी ताका विचारात ताजेर तो आन्सर कितें दिता तो पळय. म्युनिसिपालिटीन घाल्ल्या गार्बेज काडून तांणी विकली, ती कोणें विकली, कोणें टेंडर घेतलो, काडपी गार्बेज कोण, तो पयशे खंय गेले, हाजेर तो कांयच आन्सर करना. हो जर तर रेव्हेन्यू म्युनिसिपालिटीक जर तर आयिल्लो जाल्यार म्हाका दिसता म्युनिसिपालिटीचें इन्कम वाडटा आशिल्लें. प्लस रवींद्र भवनाक आतां ताणें एक्सटेंशन केलां, थिएटरां बांदल्या. पयर आतां थिएटरां एकट्या कडेन उलयतलो, थिएटराचो 80,000 पसून रेंट दिवपाक ते रेडी ना. सो ओवरऑल हे बिल्डिंगेचो रेंट येदे व्हडल्या 4 लाख रुपया रेंट येता. तीच जर तर कमर्शियल बिल्डींग आनी जर तर रवींद्र भवनाच्या जाग्यार जर तर कमर्शियल बिल्डींग घाल्ली जाल्यार ताचो इतलो रेव्हेन्यू येता आशिल्लो की म्युनिसिपालिटी वूड हॅव बीन अ बेस्ट म्युनिसिपालिटी इन गोवा म्हजे पतन जाल्यार. पिंटू, विषय गार्बेज जालो. आतां नवो विशय आसा तो अंडरग्रावंड केबलिंगाचो आसा.
पयर जें काम जालां मारुती गडार तें सारकें आसा, कारण 2 तेका हें आसा ऑप्शन आसली तरी आसतना रस्तो फोडलो गेलो. कितें पत योग्य आसा, तुजें मत कितें हेजेर? पळय, हांव कावन्सिलर जावचे पयलीं तो फुटपाथ करताले तेन्ना म्हाका ताणें सांगिल्लें की हातून दोनूय सायडीन 2 डक्ट आसा. एक उदक वचपाक आनी दुसरो डक्ट आसा तो सगळें केबलिंग उदकाची पायपलायन. कारण केन्नाय समज दोनूय सायडीन कोणाकय कनेक्शन जाय जाल्यार तो रस्तो फोडपाक पडपाक जायना. त्या डक्टांतल्यान त्यो वायरी किंवा केबल काडून ते व्हरपाक मेळटा म्हणून. पूण पयर पळयत जाल्यार हो डक्ट केला, पायपलायन घाला, सगळें घाला आनी पयर पळयत जाल्यार कितें म्हणल्यार नवो हॉटमिक्स केलो रस्तो केबल घालपाक लागून फोडला पडलो. तोच जर तर डक्टांतल्यान पास केलो जाल्यार जातालें न्ही. तो कित्याक पास केलो ना, कारण कितें? कॉन्ट्रॅक्टर पोटां भरपाचें कितें आसतलें? मे बी आसत, फोडिल्लो रस्तो परतून करपाक मेळटलो अशें आसत. नाल्यार तो जे डक्ट केल्या पायपलायन घालपाक म्हणून केबल ओडपाक म्हणून जे डक्ट केल्या दॅट इज अ वेस्ट. दुसरो पॉयंट जो आसा, तुमी कावन्सिलर म्हण तुमकां मुद्दम प्रश्न आसा जो आमी म्हणटा हेजेर जो फूड पॉयंट जो आसा, फूड पॉयंट जो केल्लो आसा फूड कोर्ट तो एक्चुअली हेजेर आसा की हेजेर कॅनलाचेर आसा, वो योग्य आसा, लिगल आसा? आय डोंट थिंक सो. कारण नवीनच तो आमदार जाल्लो तेन्ना तुमकां याद आसतली सगळ्यांक की शिवाजी सर्कला कडेन 1-2 गाडे आशिल्ले, ते खळयेचेर आशिल्ले. गाडयाची वीथ कितली आसता, व्हडली आसना. तसो खामामाळार एक गाडो आशिल्लो तो खळयेचेर आशिल्लो. ते गाडे ताणें दोनूय काडले. निमित्त कितें, खळी निवळ करपाक मेळना. इट वॉज अ शॉर्ट स्पॅन, तरी काडले निवळ करपाक मेळना. ओके फायन. आतां ताणें तो टोटल नाला बरो म्हाका दिसता 100 मिटराचो स्ट्रेच एक नाला कवर करून फूल बंद केला आनी ताजे वयर ते दुकानां घाल्या. ताका म्युनिसिपालिटीन परमिशन दिवना, दिवपाकय शकना म्युनिसिपालिटी. आनी तो म्युनिसिपालिटीक ऑक्शन कर म्हणटा. ऑन वॉट बेसीस म्युनिसिपालिटी ऑक्शन करपाक शकता? कारण पयलीं सद्याक ताका म्युनिसिपालिटीन परमिशन दिवना. दुसरें ते सेटबॅकान आसा आनी तिसरें म्हणल्यार ते नालाचेर बांदलां. सो कशें तुमी ऑक्शन करपाक शकतले? सो म्युनिसिपालिटी इज एनकरेजींग पीपल टू डू इलिगल थिंग्स अशे भशेन खंय तरी विचार येता. तांकां पोटाक लावपाकच जाय नाल्यार फाल्यां म्हणटलो की हांव अगेन्स्ट आसा तांचे गाडे करपाक हें करपाक तशें म्हणून कितें सांगतलो. नो, तांकां पोटाक लावपाक जाय, तांचे अरेंजमेंट प्रॉपर अरेंजमेंट करपाक जाय. बट दीस इज नॉट द वे. ह्यो इलिगॅलिटी करून न्ही. लिगली तांकां बाबा खंय आसा जाल्यार तांकां सिस्टमॅटीक बसून तांचें कितें आसा तें बसून करपाक जाय. ऑटो प्लाझा जो आसा तेजेर कितें तुजें मत? ऑटो प्लाझा एक काकोड्याक बांदला. ह्यो सरावंडींग ज्यो हातून गॅरेजी आसा तांकां शिफ्ट करपाक लागून इट्स अ गूड थिंग. आमच्या थंय भायर वता. पूण खंयचीय बरी गोश्ट जर तर करता ती कायदेशीर करपाक जाय. ती जर तर बेकायदेशीर करता जाल्यार ताका म्हजे कोतान तितलो व्हॅल्यू उरना. कारण ऑटो प्लाझाक कसलेंच परमिशन ना, परतून फायनान्शियल एप्रुवल ना, अजून पयशे सँक्शन जायनासतना तो बांदून उडयलो. म्युनिसिपालिटीचें ना, म्युनिसिपालिटीक इन्कम ना, कांय ना. हे जे इन्कम आसा म्युनिसिपालिटीक घेवपाची गार्बेज प्लांटाची म्हणा, ते ऑटो प्लाझाची म्हणा, आनी एक इलेक्ट्रिसिटी बिल्डींग आसा ती बांदल्या, ताजें इन्कम कांय ना. सो हें जर ती इन्कम म्युनिसिपालिटीक आयिल्लें जाल्यार म्युनिसिपालिटीक खंय तरी येता आशिल्ली वयर मातशी. Will you filing nomination for upcoming chairperson post? I will discuss with my colleagues and will take a decision regarding that. असा सपोर्ट असा काउन्सिलर किती असा Asa, people are in touch. We'll have to see. कोणाचें नांव मुखार पडून करता कितें करता तें पळोवचें. तुमकां कितें दिसता जेन्ना फूल टेन्युअर जो आसा सगळे दादल्यांकच हे आसा बायलेन अकस्मात एक तेंचे नोमिनेट करचें तो जेन्ना म्हणटा की प्रत्येकाक एक वर्स दिल्लो, करार केल्लो, तोंडी करार की प्रत्येकाक एक वर्स दिवचें, हो तोंडी करार हाका प्रूफ ना. त्याच भशेन ज्या टायमार रिजर्वेशन जाल्लें, लेडीज 33% रिजर्वेशन जेन्ना जाल्लें तेन्ना काही वॉर्ड लेडीज केल्ले आनी काही वॉर्ड मागीर ते जेंट्स आनी ओपन आशिल्ले. त्याच टायमार 2 टर्म जेंट्स आनी 1 टर्म लेडीज हो एक तोंडी करार केल्लो आनी आख्खें गोंयभर तो फॉलो करता. पूण हांगाच आतां कित्याक लागून जाता आनी कितें म्हणून, म्हणून हांव म्हणटा इंटरफियरन्सान जी हुकुमशाही जाता ती बंद करची. ते कावन्सिलरांनी मातशें मनार घेवचें की बाबा आमकां लोकांनी निवडून दिल्या म्युनिसिपालिटी चलोवपाक, आमी जर तर स्वता म्युनिसिपालिटी चलोवपाची कॅपेसिटी दवरना जाल्यार आमी कावन्सिलर जावन अर्थ कितें आसा. काँग्रेसचे थोडे काउन्सिलर मागीर बीजेपीन गेले आनी आतां परत ते तुमचे कॉन्टॅक्टान आसा, ग्रुपिझम आसा. सो तुमी कितें म्हणजे तुमचो नेक्स्ट मूव कितें आसता तांकां घेवन बरोबर वचून? पार्टी इज वन थिंग. म्युनिसिपालिटीन पार्टी लागना, कित्याक म्युनिसिपालिटीन कोणाकूच टिकेट दिवना. आतां प्रत्येक जाण आपापले जो मेंबर आसा ती वेगळी गोश्ट.
पूण जेन्ना म्युनिसिपालिटीन कावन्सिलर म्हूण येता तेन्ना खंयच्याच पार्टीचो असो कावन्सिलर म्हणून निवडून दिवना. लोकांनी निवडून दिला, प्रत्येक इंडिव्हिज्युअल मनशाक निवडून दिला. तो मनीस जर तर एकमेकाचें जर संलग्न करून जर तर आपले डिसिजन घेता, आय डोंट थिंक एनीथिंग इज रॉंग इन दॅट. सो तुमचे बरोबर आसात कावन्सिलर आता असो 100% आसा. सो तुम्ही नॉमिनेशन फायल करतले. वील डिसायड न्ही, तें हांव डिस्कस करतलो तांचे कडेन कितें करपाचें, कोणें करपाचें तें सगळें डिस्कस करून मागीर जातलें. डिपेंड्स अपॉन ऑपोजीट सायडीन कोण रावता. कित्याक थोडेशे अशे ऑपोजीट सायडीन आसा की ते रावले जाल्यार आमकां ऑपोजिशनाकूय बी वी एग्री. तांचे समज जर तर तांच्यांनी नॉमिनेशन भरलें जाल्यार वी मे नॉट फायल. पूण अनवॉन्टेड करून जर तर कोणें भरलें जाल्यार वी वील डेफिनेटली ट्राय टू फायल वील नॉमिनेशन. अनोखो जबाबदारी. दॅट इज वॉट डिपेंड्स अपॉन कोण कॅन्डिडेट येतात ताजेर. एकच प्रश्न आसा. बिफोर इलेक्शन तुमी जी बिल्डींग आसली 90/10 ही डेमॉलिश केल्ली. बाजारकारांक तुमी खंय तरी गाफील करपाचो प्रयत्न करता, कारण अजून तिजें काम स्टार्ट ना. इलेक्शना टायमार न्ही हो पाटयांचो बाजार जाल्लो. उठसूट जमळ्याक थंय पाटयो लागतल्यो. तर तातूंत भितर ती एक पाटी लागिल्ली, लायली पाटी आनी दुसरी दिसा कितें तरी नाच केली. ती फक्त कितें आसा, एक दोळ्या मुखार बिल्डींग दिसताली ती खंय तरी डिमॉलिश करून लोकांक बेघर करून दवरचें, मागीर आपल्याक जाय तें करपाक मेळटा अशें एक खंय तरी विचार आसपाक शकता. कारण आपूण जस्ट स्टडी करून करता अशें म्हणटा विचार, आनी तो कोणाक लोक म्हणटा की ताका सगळी मेमरी बरी आसा, याद उरता. जाल्यार याद उरता जाल्यार तो पयर कोण तरी तो कावन्सिलर आनी येता म्हणटालो, जो मनीस 2 टर्म ताजे बरोबर रावलो आनी तिसऱ्या टर्माक रावनासतना तो एटिकेटीन काटार पास जालो, त्या मनशाक जर तो विसरता जाल्यार बाकीयांक कोणाक याद दवरतलो. पूण ह्या बिल्डिंगेची जर तो स्टडी केल्ली ताणें जाल्यार सायडीन ताजे पयलींच ऑलरेडी एक बिल्डींग बांदिल्ली आसा. आनी ही शेड मातीची केन्ना गॅरंटी आसना की एक्सकवेट करपी खंय पर्यंत डीप वतली. जेन्ना आमची बाउंड्री दुसऱ्यांच्या बाउंड्रीक तेकल्या, त्या बाउंड्रीच्यान जेन्ना आमी एक्सकवेट करतले तेन्ना त्या सायडींतल्या स्ट्रक्चराक धोका निर्माण जावपाक शकता हें ताणें पयलीं विचार करपाक जाय आशिल्लो. ताणें केल्लो आनी मुद्दम ओगी रावलो जाल्यार खबर ना टायम काडपाक. कारण हें सगळें जातकीर डिमॉलिश जातकीर जेन्ना एक्सकवेट करपाक गेलो की तेन्ना तांकां कळ्ळें की सायडींतल्या हाका मार पडपाक शकता, म्हणून ताणें ती बाउंड्री भितर घेतली. एक्सकवेशन भितर घेतलें, बाउंड्री तेच आसा. आतां एक्सकवेशन भितर घेवन पोंचो जो पार्ट आसा तो बारीक करता, वयलो तसोच उरतलो. पूण म्युनिसिपालिटीची बिल्डींग कंप्लीट जावपाक जवळ जवळ 7-8 वर्सां लागली. स्वताची बिल्डींग आमची, जाल्यार ही बिल्डिंगाक कितले वर्सां लागतली कोणाक खबर. ज्या भशेन हांव तांकां रिक्वेस्ट करता प्रत्येक गोश्टी खंय कितें आसा जाल्यार बरी करपाक जाय, लोकांक लागून बरें जावपाक जाय म्हणून एक ऑपोजिशन ह्या नेत्यान, एक हेल्दी ऑपोजिशन ह्या नेत्यान ज्या भशेन रिक्वेस्ट करता, त्याच भशेन ताका म्हाका आनी एक रिक्वेस्ट करून दिसता की ज्या रिजल्टाक लागून तो इतलो डिप्रेस जाला आनी डेस्परेट जाला म्हणून ताणें एक सकल पुलीस आतां मेळटा तो पुलीस दवरला. लास्ट टायम मेळटालो ताणें घेवून आशिल्लो, पूण ह्या फावटी ताणें पुलीस घेतला, पुलीस दवरला. आनी तो पुलिसाक ताणें इन्स्ट्रक्शन दिलां की वयर कोणाक धाडप न्ही घरा कडेन मेळपाक. एक्चुली आमदार किंवा मिनिस्टर म्हणटा ताचें घर सदांच 24 तास सगळ्यांक ओपन आसपाक जाय. पूण प्रत्येकाला आपापलें एक हें. पूण म्हजो ताका इतलोच रिक्वेस्ट आसा की 8 सुमार एकदां लोक येता, हो एकदां 10:30-11 देंवता. 8 ते 11, 10:30 पर्यंत लोक बाबा ते उबे रावतात ताटकळत. मागीर तांकां बसपाची सोय आसना. सिनियर सिटीजन खूब जाण येतात, कोणी बरे नाशिल्ले लोक येतात, महिला येतात. सो तांकां एकदां बसपाची थंय कसलीच सोय ना. म्हणजे एक रिक्वेस्ट म्हजो की ताणें आयदर सकयल येवन तांकां एंटरटेन करून पयलीं धाडचें, किंवा तांकां वयर घेवचें, किंवा तांकां बसपाक खंय तरी कितें अरेंजमेंट करचो. जायना जाल्यार म्हाका सांगचें, हांव अरेंजमेंट करता, हांव कितें चेअर हाडून घालून थंय अरेंजमेंट करून ते वतकीर हांव काडून दवरता. पूण अशें लोकांक मातशें त्रास करपाचे कमी करून त्रास करचे न्ही, ही एक म्हजी कळकळीची ताका विनंती. लोकां कडल्यान तुमकां म्हणजे खुबशीं जाणांनी म्हाका रिक्वेस्ट आयली, प्रतिक्रिया आयली. आतां कित्याक फक्त ताका डायरेक्ट सांगपाक शकना म्हणून तुमच्या मार्फत, मिडियाच्या मार्फत हांव ताका एक अपील करता, रिक्वेस्ट करता की ताणें हें मातशें मनार घेवन एक करचें, प्रायोरिटीचें करचें. थँक्यू.